सकाळची बेळ बापाचे आनी पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी आमेन. म्हज्या जेजू सोगली मोची आयच्या दिसाची चिंतना उतरां आनी कोन्यो खोस आनी संतोश हांव तुज्या बरोबर सर्गींच्या बापाक भेटयतां. अंकवार मारयेच्या काळजा वरवीं सगल्या मनशांच्या तारुणा खातीर क्रिस्तांवां आनी सगल्या मनशां मदें मोग आनी एकवट वाडचे खातीर आनी पवित्रसभेच्या सगल्या गरजां खातीर आमेन. मिसाची भेट सुरू करतना सुरवातेक गायन गावया. ये 36 पेज 20. ये 36. बापा आमचो तूं मोग करताय, आमचे मोदेची सूख धाडटाय. ओ मोग ओळखून दिन वासाकू आपले जिवीत तुका भेटू. तुजे कुटुंब एकठांय जाता, भावार्थ विश्वास मोग उच्चारता. तुझे कुटुंब एकठांय जाता, भावार्थ विश्वास मोग उच्चारता. बाबाचे आनी बुधाचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन आमेन. आमच्या देवा बाबाची आनी आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सोबे आसून तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या बाबा भणीनो, म्हाका सोम्या सोम्या म्हूण कोण स्वर्ग राज्यांत पावना, पूण जो कोण देवाची खुशी करता तोच की स्वर्ग राज्यांत पावता. तर आज ह्या मिसांत वांटो घेता आसतना जी आमी भक्ती करता मिसाचें बलिदान वा कसली मागणी न्हयच आमची वोटाची वाखाणी जावं, पूण काळजाची खोलायक जावन आमी ती करूंक आनी जें आमी करता तें वेव्हारांत घालूंक आमकां कृपा आनी बळ ह्या मिसांत मागुया. आनी जायते बावडी आमची भक्ती आमची उतरां फकत वयल्या वयर जाल्यात. सोम्या सोम्या म्हणून आमी जायती मागणी केल्यात, पूण जेन्ना म्हज्या चालत्या जिवितांत ह्याच उतरांचो उपयोग करूंक जातालो तेन्ना आमी करूंक ना. काळजाची गोलायकतान असल्या पातकांची दूख धरून सगळीं बरोबर आमी म्हणुया. हांव पातकी सोर पोतबेदार देवा आनी तुमकां बाबा भणीनो, म्हजो गुन्यांव हांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट दारून बरें तें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोड अपराध. हे बासोत बेगीन सदांच अंकवार बरें सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पोतबेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोम्या सोम्या काकूत को, सोम्या सोम्या काकूत को. क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत को, क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत को. सोम्या सोम्या काकूत को, सोम्या सोम्या काकूत को. प्रार्थुया.
ह्या मिसांत आमी मागता चॉयल रिबेलो आज आपलो वाडदीस समोर उपता ताका बरी भलायकी आमी मागुया. मिनिनो कुलासो सोंपल्यार 1 म्हयनो भोंवता. फ्रांसिस्का पेरेरा सोंपल्यार 1 म्हयनो भोंवता. आनी बोवेंतुरा तेवतोनियो कास्तेलो सोंपल्यार 2 वर्सां भोंवतात. तो देवान ह्या भावाक आनीक एक भयणीक सुर्गीचें सूख फावो करूंक आमची मागणी तांचे वासत आमी उबारुया. देवा आमच्या बापा, जांकां तुज्या मोगान तूं तीर कोत्ताय, तांच्या जिविताच्या सर्व गणितांनी तूंच तांच्या बऱ्याक वावुरताय. तो सदांच चड आनी चड मानान आनी मोगान तुजी भोक्ती करूंक आमकां शिकय. आमच्या सुमयांत शापुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. राजाच्या दुसऱ्या पुस्तका वेले वाचप. राजवटकी चलोवंक लागलो तेन्ना जोकीक 18 वर्सां आसली आनी ताणें जेरुसल्याक 3 म्हयने राजवटकी चलयली. ताचे आवयचें नांव नेहुस्ता. ती जेरुसल्यांतल्या एल्तानाची धूव. आपल्या बापायन केल्लें तशें सर्वेस्परा मुखार जोकीन वायट केलें. त्या दिसांनी बाबिलोनियाच्या राजा नाबुकॉडनेझराची फौज जेरुसल्यांत भितर सरली आनी तांणी शाराक वेडो घालो. आपले फौजेन शाराक वेडो घाल्लो आसतना बाबिलोनियाच्या राजा नाबुकॉडनेझर आपुणूच शारांत आयलो. तेन्ना जुदाच्या राजा जोकीन आपणाकूच बाबिलोनियाच्या राजाचे आधीन केलो आनी आपणा बरोबर आपले आवयक, आपल्या अधिकाऱ्यांक, उंच कुळयेच्या मनशांक आनी आपल्या खोजांक. आनी बाबिलोनियाच्या राजान तांकां कैदी करून व्हेली. नाबुकॉडनेझर राजाचे राजवटकेच्या 8व्या वर्साक हें घडलें. ताणें सर्वेस्पराच्या मंदिरांतली सगली गिरेस्तकाय उबारून व्हेली आनी राजमहालांतले सगळे भांडार आनी सालोमोवान इस्रायलाच्या राजान सर्वेस्पराच्या मंदिराक केल्ल्या भांगराच्या वस्तूची सर्वेस्परा आदीं फुडेंच सांगून दवरलोलें तशें मोडफोड केली. ताणें जेरुसल्याच्या सगल्या लोकांक निर्वाशी करून व्हेलो. मुणगे 10,000 उंच कुळयेच्या मनशांक आनी बलिश्ट झुजाऱ्यांक तशेंच सगल्या कामारांक आनी लोहारांक. गांवांतल्या दुर्बळ लोकां भायर आनी कोण उरलो ना. ताणें जोकींक बाबिलोनियेक निर्वाशी करून व्हेलो. तशेंच राजाचे आवयक, ताच्या बायलांक, ताच्या खोजांक आनी गांवच्या उंच कुळयेच्या मनशांक सगल्यांकूच जेरुसल्यांत थावन बाबिलोनियेंत निर्वाशी करून व्हेली. व्हड व्हड कुळयेचे मनीस आसले 7,000. तशेंच 1,000 कामार आनी लोहार सगळे झुजाक उपकारता तसले. हांकां सगल्यांक बाबिलोनियेच्या राजान निर्वाशी करून बाबिलोनियेक व्हेले. बाबिलोनियेच्या राजान जोकीचे सुवातेर ताच्या बापल्याक मातानियाक घालो आनी ताचें नांव बदलून झेदेकिया म्हूण ताका नांव दवरलें. देवाचें उतर हें. तुज्या नांवाची व्हडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. म्हणुया, तुज्या नांवाची व्हडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. देवा, राष्ट्रां तुज्या देसांत भितर सरल्यांत. तुज्या पवित्र मंदीर ताणें बोश्टायलां. जेरुसल्याचे गोट्टान करून सोडलां. तुज्या चाकराची मोडी वाऱ्यावेल्या सवण्यांनी बोचून सोडली. तुज्या भोगताचें मांस सावजांक गिराकसूंक दिलें. म्हणुया, तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. उदकाच्यो झरी कश्यो आख्ख्या जेरुसल्याक रगत विखरायलें. मेल्ल्यांक मातयेक लायतलो कोणूच ना.
शेजारच्या लोकांक आमी खेडण्याचो माल जाल्यो. भोंवतणची राष्ट्रां आमकां हांसतात, आमची खेबाडां करतात. अशें केन्ना पर्यंत सोर्बेस्परा सदांकाल आमचेर तापून रावतलोय. केन्ना पर्यंत उज्या वरवीं तुजो राग पेटलोलो उरतलो. म्हणुया तुज्या नांवाची बोडबिके पासत आमकां निवार सोर्बेस्परा. आमच्या पुर्वजाचे अपराध आमच्या माथ्यार घालूं नाका. बेगोबेग तुजी कोनवाळाय आमकां दाखय. आमी पळे जाल्यार एकदम दोळडिरी. म्हणुया तुज्या नांवाची बोडबिके पासत आमकां निवार सोर्बेस्परा. तुज्या नांवाची बोडबिके पासत पाव आमकां देवा. आमच्या सोडवणदारा आमची पातकां बोगूस सोर्बेस्परा. तुज्या नांवा खातीर आमकां निवार. म्हणुया तुज्या नांवाची बोडबिके पासत आमकां निवार सोर्बेस्परा. सगळीं उबी रावया. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy, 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 soy. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy, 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 soy. सोमी म्हणटा, कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो आनी आमी ताचे ताय येतले हांव. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy, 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 soy. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy, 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 soy. सोर्बेस्पो तुमचे सोबे आसून मातेवा बोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Moiman tuka somya. जेजून आपल्या शिसाक पुढे म्हाका सोमया सोमया म्हणून कोण स्वर्गाराच्यान भितर सरचो ना, पूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापाची खोशी करता तोच स्वर्गाराच्यान भितर सरतलो. तो दीस येदो साबार जाणां म्हाका म्हणटलीं, सोमया सोमया तुजो संदेश आमी परगोटलो न्हय, तुज्या नांवान आमी देंवचार काडले न्हय, आनी तुज्या नांवान साबार विस्मितां आमी केली न्हय. आनी तेन्ना हांव तांच्या तोंडार मारतलों. खोटेपण करतल्यान म्हजे सोशिनी कोडसोरात, कित्याक हांवें तुमकां केन्नाच ओळखूंक नात. देखून ही म्हजी उतरां आयकता आनी ताचे प्रमाणें चलता तो आपलें घर खोडपार बांदलोल्या एका शाण्या मनशा सारको. पावस पडलो, आवूर आयलें, वादळ येवन ते घरार मारलें, तरी तें मोडलें ना, कित्याक तें खोडपार बांदलोलें. पूण ही म्हजी उतरां आयकून ताचे प्रमाणें चलो ना. तो आपलें घर रेवेर बांदलोल्या एका पिसाट मनशा सारको. पावस पडलो, आवूर आयलें, वादळ येवन त्या घरार मारलें आनी तें मोडलें ना, आनी कशें म्हूण तें कोसळून पडलें. जेजून आपलें उलोवप सोंपयलें आनी ताची शिकवण आयकून लोक जबरो जाप जालो, कित्याक तो तांच्या शास्त्र्यां भाशेन न्हय पूण अधिकार आसतले परी तांकां शिकयतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. Wakani tuka Krista. प्रिदेशा बाबा भयणीनो, आमच्या घरांनी सोय आसा. एक दादलो तर सकाळी फुडें कामाक वेता जाल्यार बायल उठून सगळें ब्रेकफास्ट रेडी करता, च्या सगळें रेडी करता आनी घोवाक दिता. पूण युरोपाच्या देशांत कांय घरांनी अशें आसना. अशेंच एका घोराब्यान घडलें. एक घोव आनी बायल येतालीं, जंय सदांच घोव सकाळी फुडें उठून आपलो ब्रेकफास्ट तयार करतालो, एकलोच बाबडो च्या पियेतालो आनी एकलोच बायल न्हिदोवन आसताली आनी एकलोच कामाक तो वेतालो. आवचे दीस एका दिसाक बायल सकाळी फुडें उठून
ब्रेकफास्ट रेडी करता ती ताणें पळयली. तो इतलो खुशाल जालो, पूण कित्या बसत ही बायल आज ब्रेकफास्ट करता, कित्या बसत ही बायल आज बेगीन उठल्या, ब्रेकफास्ट जातूच ताका गमलें. जेन्ना ताणें पळयलें रिडर डायजेस्टाचेर एक आर्टिकल आसलो, तोच आसलो आनी थंय एक माताडो आसलो, वाय युरोपियन वायफ्स कॅनॉट मेक अ गूड हावस वायफ. तें वाचून ही घोडेक आपल्या जिवितान तें वेव्हारान घालूंक उठली आनी त्या दिसाक तावन हो ब्रेकफास्ट करूंक आपल्या घोवाक सांगात दिवंक लागली. प्रिदिशा बाबा भयणीनो, हाचें पयलें वाचप जंय आमकां मेळटा हे बोर्जेक बाबिलोनांत एक स्लेव कशी व्हरतात. जावं जेरमियस जावं जोशुअस हाणें जायती शिडकावणी दिल्ली आनी तरी पूण मोगाळ बाबणो तांचें गौरव वचोन आसलें. ते गौरवान जेन्ना वनवाशी ते जाले, बाबिलोनीत तांकां व्हेली, तरी पूण कांयच न्हय जाल्ल्या भशेन तांणी केलें. कित्याक ते आपल्या गौरवाचेर पातयताले. ते म्हणटाले देव आमकां सोडयतलो आनी हेच पातकान मोगाळ बाबणो जायते ते बाबिलोनीन कोश्टवले. जेजू आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां उगडास करता. फकत भायल्यान फारिझेवा भाशेन व्हडली मागणी केली, व्हडले भाशणां केली म्हूण जायना, पूण त्योच वस्तू आमी तर आमच्या जिवितान पाळटाव, जिवितान वेव्हारान घालता, तेन्ना की आमी सर्गीच्या राज्यान भितर सरतल्या, तेन्ना की आमी देवाची खुशी करतल्या. जशें उदाहरण दिलां घर बांदप्याचें. कोण बरें घर बांदता, खोल खोडपार बांदता, बुनयाद बरी घालता, तो आपलें घर बरें बांदता. कित्याक पावस येता म्हणल्यार जिवितान जायते त्रास, कोश, वादळ, जायते कितें उप्रासता, तरी पूण तुजें घर, जिविताचें घर स्ट्रेट बरें उरता. तर मोगाळ बाबा भयणो, आमी वाखाणणीच केल्यार पुरोना, आमी जायती मागणी केल्यारूच पुरोना, पूण ह्या मागण्याचो फळ दर एक भावाच्या भयणीच्या जिवितान दिसूंक जाय. तेन्नाच आमी सुर्गीच्या राजाचे वाटेर आमची पावलां मारतल्या. सोमया म्हणून कोण स्वर्गा राज्यान भितर सरचो ना, पूण ही म्हजी उतरां आयकता, ती वेव्हारान घालता, ती पाळटा, तो की स्वर्गा राज्यान पावतलो. तुरेंच मनान धरून आमचें जण एकल्याचें जिविताचें घर खोल खोडपार बांदूंक आमकां ह्या पवित्र मिसान कृपा आनी बळ मागून घेवया. दानन तयारीचे वेळार गायन गावया C15 पेज 34. C15. Utor ami getla, takayami zabak jila, zabak zauni jivitato, mokan kili bitunico, Bapa tuce utor manta, mokan tu kaštivit vomta, Bapa tuce utor manta, mokan tu kaštivit vomta. मोशा बाबा भयणीनो, मोशांनी तुमचें बलिदान सूर पदवीदार देवाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. बलिदान आपल्या मनात आणि मोहिमेक आमच्या नाकी पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. सर्वेस्परा प्रसून जावन आमचो वाकाणीचो योद मानून घे. ह्या योजना वरवीं आमची अंतस्कणां शुद्ध कर आनी अशी तुका मानता तसली जावं आमच्या काळजाची भक्ती. ह्या आमी मागता तशा पुता जेजूचे नांवीन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसून तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सोर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा, सोर्ब काळी आनी सोर्ब ताई, आमी तुका दिनवासूंक वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे दिनवासीची तुका कसलीच गरज ना.
तरी आमी तुका दिनवासता जाल्यार हेंय तुजेंच आमकां आनीक एक देणें. आमचे दिनवासाच्या प्रार्थनान तुजी वडवीक बिलकूल सोडना. तरी असलें प्रार्थना करून क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमीच तुजे कृपेन वाडत वेता. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दरबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. Ovid, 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 Darbaraco sorves porto, Surgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवा. Sorgi tuka sorgi tuka sorgi soy soy sorves porace nave yeta taka soy soy sorgi tuka sorgi tuka sorgi soy soy. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंद्रणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बासत समोर पोची. तेसपुरींच्या वंडादोस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक खोराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बासत आनी समेस्त मनशां बासत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड पोरगो ठोया. Sumia Jesu pami wahundakata ani yekalchitle piyeta तितले पावटे तूं वैभवाने सो. आमी तुझे मरण परगटा. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो ओंडो आनी सरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कुळान रगत शेवतल्या आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विसारलेचे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागून बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगळे हे निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनरुज्जीवनपणाचो बरोवसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबड्यांची काकलूत कर. तांकां जिश्टागतीन मेल्ल्यान समेस्तांक तुज्या परसरीत मुखार मोळ पळोवंक बाबा कर. आमा समेस्तांचे दुआ करून मागता. अंकवार मरे देवाची मेसिंगती बागून दवरता आनी स्वर्गान तुका मानल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सास सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगत आज मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगातात त्याच जेजूताय
पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सरबंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक म्हाका सोम्या सोम्या म्हणून न्हय पूण देवाचें उतर आमी आयकून आनी पाळूंक आमकां कृपा मागून सोकलीं सुर्गीचें राज चडूंक आमी म्हणुया. आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी गोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायट सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हें जिवितान सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सोर पातकां दिसय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदव्यान मोहिमान तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हळाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसून तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान जेजूची शांती वांटुया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. हे शेळीच्या जेवणात आबयल्या दिसूकली आमी सुभागी. तुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजान घेतना गायन गावया. D26 पेज 61. D26. Maka fawanoi somyam gevu mujitai tuka woloi bogore kuton maka fawoshenko sorgi तुझे सिवासो दोराय तुका सुरको दोरकुय आयलाय तोंदेवू गिरको पात्या पासून सोर्गी तुझे Sivason Turai Tuka Surkon Turkui Ailai Tundevu Kirko Patya Pasun. आत्मीक कुम्यावां खातीर मागणें. मोगाळा जेसू तुंबो पवित्र संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंवून हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. हे घडये तुका हांव संस्कारान घेवंक
शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांत ये. तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका विंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवटतां. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन. प्रार्थुया. दोयाळ बाबा, तुझ्या पुताच्या उमळी कोडी रोगताच्या जेवणान तो आमकां तुझ्या जिवान नवी कोत्ताय. परतून परतून जेवणांत भोक्तीन वांटो घेवन सासणाचें सूख आमकां खात्रीन मेळोशें कोर. ह्या आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसून तुमचे सवे आसूं आनी सोद पदवेदार देव बाब आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उलोवकार. गायन गावया W14 पेज 270. W14. जिवितांतलें वादळ मारता तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव. दोर्यार वडें हालता दोलता तोचे संवसार म्हाका लुयता. तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव. तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव. तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव. तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव.